फार्मास्युटिकल कंपनी आणि बोईसर म्हणटा ते महाराष्ट्रान 24 आणि 25 तारखेक जॉब इंटरव्यूज कंडक्ट करपा खातीर एक एडवर्टाइजमेंट रिलीज केला आणि हे जॉब कसले क्वालिटी अश्युरन्स जंय एम फार्म जाय पडटा नाजाल्यार MSc बायोटेक्नॉलॉजी जाय पडटा बी फार्म जाय पडटा क्वालिटी कंट्रोल जे BSc नाजाल्यार MSc केमिस्ट्रीन जाय पडटा मायक्रोबायोलॉजी ऑफिसर म्हणल्यार PSc नाजाल्यार MSc मायक्रोबायोलॉजी जाय पडटा आणि प्रोडक्शन एक्झिक्युटिव्ह फक्त डिप्लोमा नाजाल्यार BSc नाजाल्यार बी फार्म जाय पडटा ह्यो सगळे कोर्सीस गोंयांत आमी कंडक्ट करतात ही एक गोंयची फार्मास्युटिकल कंपनी महाराष्ट्रान वचून एडवर्टाइजमेंट रिलीज करता आणि गोंयचो सरकार ओग्गी आहा गोंयचो सरकार बिजी आहा इलेक्शनांनी ही असली फकाणां चलची ना आणि गोंयांत गोंयकारांक नोकऱ्यो मेळूंकूच जाय हे केन्ना जाता हे अशे स्टेजीर जाल्ले आहा जेन्ना अनएम्प्लॉयमेंट रेट देशांत सगळ्यात हायेस्ट गोंयांत आहा आणि गोंयांत आमी गोंयकारांक नोकऱ्यो आनी गोंयचे तरुण पिळगेक नोकऱ्यो दिवंक सोदनात आनी शकनात आणि सरकाराक जर प्रश्न केलो जाल्यार सरकार म्हणटा आमचे कडेन डेटा ना पूण हांव पयलींच वॉर्न करता पयलीं म्हणल्यार हो इंटरव्यू इमिजिएटली गव्हर्मेंटान इंटरव्यून करचो हो 24 आणि 25 तारखेक इंटरव्यू आहा ते इंडोकोचे कंप्लेन रद्द करचे दुसरे सगळे एक्झिक्युटिव्ह जे हातून फार्मास्युटिकल कंपनीन आहा हातून कितले गोंयकार आसा आनी कितले भायले आहा हे एक लिस्ट काडूंक जाय आनी गोंयकारांक गोंयांत नोकऱ्यो कित्याक मेळना हाचें उत्तर सरकारान दिवंक जाय नाजाल्यार हांव हे असेंब्लीन हो रेज करपाचोच आसा आनी ही असेंब्ली फुडली जी आसा ती व्हडली असेंब्ली सेशन आसतली तेन्ना म्हाका दिसता सरकारान उत्तरां दिवंक जाय आनी नाजाल्यार हो अनएम्प्लॉयमेंट बेरोजगारीचो प्रॉब्लेम सामको व्हडलो आसा आनी गोंयांत तो आमचे तरुण पिळगेक काबार करतलो आनी सरकारान म्हाका दिसता आतां दाखोवन दिवंक जाय की एटलिस्ट मातशें तरी तांकां गोंयकारांचें पडलां म्हणून आनी हो इंटरव्यू इंडोकोचो इमिजिएटली कॅन्सल करचो नाजाल्यार आमकां एजिटेट करचें पडटलें इंडोकोचे भायर ती एक गोंयकार कंपनी ताचे भायर आमी तांकां एटॅक करप सारकें न्ही सरकारान इंटरव्यून करचें रद्द करचे हे इंटरव्यू आनी हे गोंयांत कंडक्ट करचे आनी गोंयच्या भुरग्यांक नोकऱ्यो दिवच्यो सगळे फाटभुंयेचेर हे सगळो बॅकग्रावंड आसतना हांव वगीच तो पिसो म्हणून बील मूव करना हांवें असेंब्लीन जी बील मूव केलां हांवें की 80% नोकऱ्यो प्रायवेट सेक्टरान गोंयकारांक रिजर्व करच्यो म्हणट्यो म्हाका तकली घुंवल्या म्हणून हांवें बिलां मूव करना हांवें मुद्दाम मूव करता कित्याक ही परिस्थिती गोंयांत आसा की गोंयांत इंडस्ट्रीज आसात पूण गोंयकारांक नोकऱ्यो मेळना आनी त्यो नोकऱ्यो आमी कश्यो तरी लेजिस्लेटिव्ह मेकॅनिझम आनी लेजिस्लेटिव्ह सपोर्ट दिवन ह्यो नोकऱ्यो तरुण पिळगेक अवेलेबल करून दिवपाची गरज आहा आनी ताचे खातीर म्हाका तें हांव बिलूय तें परस्यू करतलो आनी सरकाराचे विरुद्ध हे मोहीमूय चलयतलो की तुमी नोकऱ्यो गोंयांत गोंयकारांक दिवंक जाय